एक खऱ्यांनी सांगता तुका एक आमची जी आज विजय आसा तो सगळो कलेक्टिव्ह आमच्या सगळ्यांचो म्हाका दिसता टीम वर्क जे आमी आसा. आज हांव भारतीय जनता पक्षाक आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे आमचे अध्यक्ष दामू नायक, आमचे डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमच्या भारतीय जनता पक्षाचे सगळे आमचे कार्यकर्त्यांक, आमच्या आमदार निलेश बाब काब्राल जे आमचे घराघराक आमच्या भोवले आमचे बरोबर इतले कॅम्पेनिंग जाता आसतना आमचो अध्यक्ष मनोज बाब जेणे इतले एफर्ट्स घेतले. म्हाका दिसता टोटल हे सांबाळपाचे आमदाराचे आनीक आमच्या मनोज बाबान सगळे टोटल सांबाळ्या. जितले म्हजे कार्यकर्ते तुका पळोवपाक मेळटात, जितले भुरगे सगळे आमचे बरोबर आयज आसा ते खरें मन भरावन वता की इतले अशें अनएक्सपेक्टेड म्हळ्यार आमी सांगपाक शकना की इतले आमकां वोटींग जाता आसलें म्हणून खऱ्यांनी मनांतल्यान हांव सगळ्या कार्यकर्त्यांक, आमच्या तिनूय पंचायतीच्या मेंबराक आनी प्रत्येक कार्यकर्त्याक, प्रत्येक लोकांक आमच्या देव बरें करूं म्हणटा की तुमी इतलो विश्वास जो दवरलो आमच्या काम जे केल्लें आमी आनी काम आमी करपाचें आमी जें सांगलें तें एक उतराचेर आमचो विश्वास दवरून इतली भरघोस मतांनी आमकां निवडून हाडल्या बद्दल हांव सगळ्यांक मनांतल्यान आभारी आसा. परतून एकदां आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांक, आमच्या भारतीय जनता पक्षाच्या गोंय प्रदेशाक सगळ्यांक हांव मनांतल्यान आभारी आसा. देव बरें.